भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनातेकार आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तेन साव। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनातेकार आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनातेकार आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौसांचे खातीर प्रार्थुया। येसोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सौम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदेन तशें जाता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदेन तशें जाता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदेन तशें जाता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या बावर्त्यां पासोत मागया ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितमेच्या रसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सौम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उज्याक बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनातेकार आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशी
कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या जशी आधी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन. उजवाडाचे मिस्तर पहिलो मिस्तर जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता. तोवळ जेजू जुवांव लागचें स्नान घेवचे खातीर गलिलियांतावन यॉर्दान न्हंयतडीक आयलो. पूण जुवांवन ताका आडावंक पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान घे जाय आसता तूं म्हजे लागीं कित्या येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सक्कड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुवांव काबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो. आनी तेदवां आकाशांतावन एक ताळो हे परी आयकलो, हो म्हजो मोगाचो पूत, म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवाला. जेजू संवसाराचे पाप काडटा ती देवाची शेळी. ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ताणें संवसाराक पातकांतलें निवारण देवातेय राजी करूंक आसलें. देखून तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आमच्या पवित्र स्नानांत आमी देवाची भुरगीं जाता आनी जेजूचें मिसांव आमचें करता. अशें आमी आमचे पातकी जिणेक पाट करून सर्गींच्या राजा पासत वावरूंक निर्धार करता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेले आंबोक शिताव तशें आमची पातकां आंबोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी. येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर जेजू काना शारांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगटता. 2 दिसां उपरांत गालिलियाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. तें जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांच्या सुद्दाचाराच्या दस्तुरे प्रमाणें एकेकांत 2-3 कोळशे सोमचेत आसले फातराचे 6 मांडे थंयसर दवरले. जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी ते कांठ पर्यंत भरले. आनी ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतले थोडे काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशी व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपून व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें वरेता कापोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांटता आनी सयऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमारासो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें आसर्ये जेजून गालिलियाच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली. आनी ताचे शीस ताका सतमांदूंक लागले. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं
सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचे राज परगडता आणि पातकिजींनी बदलूंक उलो दिता. जॉर्दान न्हंयेंत स्नान घेतल्या उपरांत जेजून देवाचे राज परगटले आणि लोकांक तांची पातकिजींनी बदलूंक सांगयलें. जेजूची शिकोवन आयकून सबारांनी ताचो पाटलाव केलो आणि तांचे जिणेंत नवो अध्याय आरंभ केलो. देवाच्या राजा विशयांत जेजून रंगाळी ओपारी सांगल्यो आणि सर्गींचे राज तांचे मदें आसा म्हूण दाखोवंक असर्यांक केली. अशें सुंकागारांक आनी पातक्यांक तांचे जिणेंत बरवसो दिलो. जेजूचे शिकोवन आयकून ताचे सर्गींचे राज समजल्ल्या पैकी मोरी एकली, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजूचें उतार आयकल्लें आनी तें पाळ्ळें. देवाचें राज म्हळ्यार मनशान देव तांचे संगी आसा म्हूण जाणा जावचें आनी देवाचे कुशे प्रमाणें जियोवचें. पूण मनशान देवाचें राज बगीचें तर ताणें पाताक सांडून देवाक मानवची जिणी जियोंक जाय. आमच्या कुटुंबांनी जेजून परगट केल्ल्या राजाची लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां भागी. देखून आमच्या कुटुंबांनी माया मोग विश्वासपण उदारपण नितीवंतपण बक्षाने समाधान सोंसणीकाय आसा करूंक सदान करया. तवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राजान सूख भोगोवंक साध्य जातलें. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेले आंबोक शिताव तशें आमची पातकां आंबोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले
बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदे तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकोळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता. इतलें सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक जुवांक आनी जाकोबाक आपल्या सांगाताक घेवन जेजू मागणें करूंक म्हूण एका दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचें वस्तूर परजळीक धोवें जालें आनी अबळे 2 जाण ताचे लागीं संभाशण करताले. ते मोयशे आनी एलिया. ते महिमेन बरोवन परजळताले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुजलेमांत तो कशें परिपूर्ण करतलो त्या विशीं ते उलयतले. हेणें पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले. पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले. हे दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगाच आसले बरें. आमी 3 तंबू मारया, एक तुका, एक मोयशेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता तो नेणा आसलो. अशें तो उलोवन आसतनाच एका कुपान येवन तांचेर धांपण घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले. तवळ त्या कुपांत हांवें एक ताळो आयकलो, ओ म्हजो मोगाचो पूत, हांवें विंचून काडलेलो, ताका तुमी आयका. जेजू मागण्यार आसता रुपांतर जालो. ताच्या शिसांनी ताचो वैभव देखलो आनी त्या परिगतेंत ते तांकांच विसरले. आमच्या कुटुंबाच्या कश्ट आकांता वेळी आमी मागण्या मुखांतर देवाचो आदार मागया. अशें पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान आनी मागण्याच्या बळान आमची कुटुंबां देवाक मानवंची मंदिरां जावन रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता.
तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार व्होन पाय. पंचो मिस्तेर जेजू भोव पवित्र येवकरिस्त घडता. येवकरिस्त म्हळ्यार अर्गन दिवचें. जेजू निमान्या जेवणार येवकरिस्त घडलो आनी आमी ताच्या उडासाक तो संभ्रामूंक आदेश दिलो. कशें इस्रायल परजा तांच्या पस्का परबे वेळी तांकां इजिप्तांत मेळिल्ले सुडके पासत देवाक अर्गां दितलीं, तशें नव्या कराराच्या लोकान जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं तांकां मेळिल्ले सुडके पासून देवाक अर्गां दिवची वसबी. येवकरिस्त जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें. ह्या संस्कारा मुखांतर तो ताकाच संपूर्ण आमकां दिता आनी आमी आमच्या यात्रेक परिणावळी ताच्या कुडी रक्तान पुसून बसयल्ल्या गांवाची वाट दाखयता. अशें आमी बोगूंक आसच्या सर्गी राजाची आमकां रूस दिता. येवकरिस्ताचो संस्कार आमचे थंय जेजूक मोग परगडटा. ताणें आमचो मोग केलो देखून ताणें ताकाच कुर्सार मोडलो. आज उंड्या रुपार तो आमचे थंय येता आनी ताका सेवन पेल्या पासत आमी आमकां मोडूंक उलो दिता. देखून आमी येवकरिस्तांत वांटो घेतना जेजूचो मोग बगूंक जाय आनी तो हेरां संगी वांटूंक निर्धार करूंक जाय.
येवकरिस्त आमच्यांची भितर रुपांतर करता आनी सेवे मुखांतर तें फळां परीत करूंक आमकां सांगयता. अशा येवकरिस्ता मुखांतर जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवटो आख्ख्या मनशा कुळाक एकूटाम करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो बरवसो दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेले आंबोक शिताव तशें आमची पातकां आंबोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकोळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणये काकोळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकोळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी,
येदुलो बी अंकुआरी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौसवचे खातीर सोमिया काकुळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकोळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. सोम्या काकोळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा. काकोळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका. काकोळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या. काकोळतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा. काकोळतामची कर. भाग्यवंती मोरये. आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकुआरींचे अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये. आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये. आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये. आमा पासत विनाती कर. बहु नितळी माये. आमा पासत विनाती कर. खत नातले माये. आमा पासत विनाती कर. आपुट माये. आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये. आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये. आमा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये. आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये. आमा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये. आमा पासत विनाती कर. बहुशाणी अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. माना पात्र अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. परगटूंक फाव जाल्ले अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. दयाळी अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकुआरी. आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा. आमा पासत विनाती कर. जाणवायेच्या सिंहासना. आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा. आमा पासत विनाती कर. आत्मिक पलंगणा. आमा पासत विनाती कर. मान फाव जाल्ल्या पलंगणा. आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा. आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा. आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुरसा. आमा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुरसा. आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आमा पासत विनाती कर. सोल्याच्या आर्का. आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दरवाट्या. आमा पासत विनाती कर. पांत्याफराच्या नेकेत्रा. आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया. आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे. आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. मार्तिरांचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. अंकुआरींचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. सोमे सांता भक्तांचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. सैंबाच्या खतावीण गरबी सांभाळले राणीये. आमा पासत विनाती कर. सर्गी घेतले राणीये. आमा पासत विनाती कर. बहु पवित्र रोजारीचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे राणीये. आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. भोगोस आमका येसोम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. दयेन आयक आमका येसोम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. काकुळतामची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये. आम्ही येताव आमच्या गरजांत. आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नाका. पण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुआरी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौसवचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुआर मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना
तांतो आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वाक्य 19 तावन 20 आनी 8. कोण तूं म्हूण विचारूंक जुदेवांनी जेरुसलेमांत तावन याजकांक आनी लेवितांक धाडलेल्या वेळार हांवें दिल्ली साक्ष ही हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितेंच लिपय नासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें. तूं कोण तर एलियागी म्हूण तांणी ताका सवाल केलें. न्हय म्हणालो तो. तांणी परत्यान विचारलें, तूं एक प्रवादिगी? ताणें जाप दिली, हांव न्हय. ते म्हणाले, तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग, आमकां धाडलेल्याक आमी फाटीं जाप व्हरूंक आसा. तुजे विशयांत तूं कितें म्हणटाय? हांवें तांकां इसाया प्रवादाच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा म्हूण आराण्यांत बोब मारतेल्याचो ताळो हांव. धाडलेल्या मदें थोडे फारिसेवांच्या पंगडांतले आसले. तांणी हांवक अशें सवाल केलें, तूं क्रिस्त न्हय म्हणटाय, कशें तर तूं स्नान दिताय? हांवें तांकां जाप दिली, हांव स्नान दितां उदकान, पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात, तो म्हजे उपरांत येता. तरी पूण ताच्या वाणाचे कट सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय. हें बेतानियांत योर्दनाचे पेले तडीर हांव स्नान दिवन आसले कडेन घडलें. देवाचें उतार हें. जेजू देवाची शेळी आनी हांव बावतीस देवाच्या शेळयेचो ताळो. हांव उक्त्यान सांगता तांचे मदें जेजू व्हरतो. जेजू प्रवादी, जेजू क्रिस्त, जेजू देवाची शेळी. ताचे मोचे काडूंक आपूण फावो न्हय. तो व्हरतो आनी ताचे मुखार आपूण ना फावो. हांव बावतिस्ताचें हें जिणें धोरण आम्हा सर्वांक उंचलें क्रिस्ती मेलफांत पाळूंक आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आनी करण्यांनी एक देख जावन आसा. एक देवशास्त्रीच्या चिंतपा प्रकार ह्या संवसारांत 2 ड्रामा आसात. पयलो येगो ड्रामा आनी दुसरो थेयो ड्रामा. थेयो ड्रामा देवाचो नाटक, येगो ड्रामा म्हजो स्वार्थ फायद्याक करचो नाटक. हांव बावतीस हांगासर आमकां थेयो ड्रामाचो पात्र करता. ताच्या जिवितांत देवाचें नांव सदां सदैव, देवाची खुशी सदांच भागी आनी देवाचें राज सदांच मुखारून वेता. देखून तो सोम्या फुडें ताची वाट लोकांक मुखार व्हरूंक आयिल्लो. ताणें दिवचें पवित्र स्नान उदकान दिवचें. देवाच्या शेळये कुशीन बोट जोखून आपल्या शिसांक सोम्या जेजू सरशी धाडचें वो येगो ड्रामा न्हय, बगार थयो ड्रामाक एक साक्ष जावन आसा. कुटुंबाच्या मागण्या वेळा बाळोक जेजूक मागणें. बाळोक जेजू, जिव्या देवाच्या पुता आनी अंकुर मायेच्या पुता, तुज्या पाप कत्नातल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकें बिरमोतीन, दयाळ्यान, ल्हानविकायेन, मोवाळ्यान आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाचीं भुरगीं जावन जियोंक आमकां तुजे बळादी कृपा दी म्हूण मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुमचें तें बापाचें उतर. तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराच्या सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां बोक्षी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां अनवारां पयस कर. देंवसराच्या कुतंत्रांतावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बाचावी दिवंक शकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं.
तुज्या नांवाक सर्गी संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागो आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिव म्हूण आमी मागतांव. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या अजापाच्या रुपणा हुजीर खालतेपणी सरपडोन आमी मागतांव. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतोवन तुज्या मोवाळ्याची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो भावार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयची संगत असाध्य न्हय. देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नव्या वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागतांव. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळाय मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुजो मोग आमकां दी. अशें सगळ्या काळजान करनेन आनी उतरान आमी तुजो मोग कन सदांच तुका महिमा दिशें कर. येसुम्या, तुज्या नांवाचें बें आनी मोग आमकां सदांच दी. कित्याक तुज्या मोगाच्या बुनयादीर आसल्यांक तूं सदांच सांबाळताय. तुका जावं पदवी, महिमा आनी आनंद ससनाच्या ससनाक. तुज्या भाग्यवंत कुशे प्रमाणे म्हजे थंय तूं कर. कित्याक तुज्या दैवीक जाणवायेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्लें सर्व म्हज्या बऱ्याकच पडटा म्हूण हांव जाणा. सर्व पदवेदारा आनी दयाळा जेजू बाळका, तुजो हात आमचे तावन काडिनाका, पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ. वर्त्या मोगान तुजें पालन केल्ल्या तुज्या भाग्यवंत माये मरिये मारिफात आनी तुज्या मोगाळ सेवा केल्ल्या सांजुजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुजे लागीं मागतां. तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें आयकोन घे. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज समका येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. सबार भाव भयणींनी तांची तेसांवां आमकां धाडल्यात आनी ह्या तेरसा वेळार मागोवंक विनवणी केल्या. तांच्या तेसांवां संगी आमची तेसांवां आमी सांगाता मेळोवया आनी सर्वेस्पर देवाची धाराळ बेसांवां आमी मागोवन घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. सदां त्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकां खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. बाळोक जेजूची धाराळ आशिर्वादा आमी आशेवया. सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबान सुख शांती समाधान फावो करून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोरये तुझे नाव वर्णिताव, दिसान दीस तुका होगळ सिताव.
तर तूं माय पोरती दोळे आमचेर मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर तर तूं माय पोरती दोळे आमचेर मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर ये मोरये तुजे नांव वर्णिता दिसान दीस तुका वगडसिता ये मोगाळी मोरये माये म्हूण तुका उलो मारता पातयेणेन आमी लागीं सरता सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक भुरग्यांक आमकां परदेशांक सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक भुरग्यांक आमकां परदेशांक माये म्हूण तुका उलो मारता पातयेणेन आमी लागीं सरता ये दयाळी मोरये मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.